नंदिनी नजरेक तुम पूरा जनांक स्वागत. आज एक हे पणसाचे घरे करता म्हणून आमकां दिसला. नंदिनी या गो म्हाका इतली म्हाका सांगच्या गो. ಹಲಸಿನ ಮೇಳ ಚಮಕಲೇಂತಿ ತೈ ಸ್ವಲ್ಪ घर ಪುಣ್ಸ घर ಹಂಡೆ ಬರಲಿಲ್ಲ घरही कोण खाऊया म्हणून सांगून आसलेल्याने तुमकां एक दाखोवया म्हणून सांगून नंदिनीस नजरे तुमकां स्वागत. आतां करता असं कसं कसं जेवका म्हणून सांगता. पणसा घर चंद कोण धुवन काण कट करून परत दवरला इतले घर मेळ्ळो. सोयी रस काण दवरला. सोयी रस काडचे परत कशें म्हण तुमकां गोत तशें बरो सोय उदक घालून वांटूचें मागीर ते हें करून गळसूचें तशीच इतले रस मेळ्ळो म्हाका. आनी एक 2 चमचे तांदळा पिठी लास्ट आळावळे घालका ना दाट जेवचे काळावण्याका. मागीर गोडा पिठी एक 4-5 येळू थोडे तूप ते घर ಸ್ವಲ್ಪ भाजूचे आसता तो तूप इतलें जेवका ताका. फस्ट हांव गॅस लायता. 1 चमचे तूप घालया तांतून. आनी ಸ್ವಲ್ಪ घालका इतलें पुरो हे सामकें म्हणून गॅस ऑन करता. आतां हे घर आसा पळय पणसाचें ते हंत घालून भाजया. तिकें घर मोव जावन तिकें ट्रान्सपरंट जेवता. हें आतां मोव जालें म्हळ्यार मस्त पिटी पिटी तशें मेळटा तें आमकां खावचें मेळटा. गरेन थंय पळय घर खावचें मेळटा. हें काडलें मसिदलो न्हू. हंत आतां उदक घालून गोड पातळ करया. मस्त उदक घालचें नाका सोय रसाय घालतना पिठी गोड घालता वता. हेची केक तापो. आतां उदकाचें केक तापलें हे गोड आसा पळय पिठी गोड ते मागीर करगता. पिठी अशी करगला पुरो ते गड भितर करगता. फुडें तिका साण आसतना एक 20-25 वर्सां नंतर नडयता तिका. तेजून एक चूर रांदप करता. तिका रांदप म्हळ्यार गॅसार दवरचें तांदूळ शीत करचें कसलीं गोतना ती मनीस म्हाका आज भारी आसची. आज इतलें लावन ती रांदप करता म्हाका करून गोतना पळय कांय रांदप गोतना ती गोवन दिवचें खावचें दिवचें वाडचें तेंची. आंबे एक दिसांनी तशें खंय शिकिल्लो तूं हें पळय. आतां नवें नवें म्हाकाय वतना बिसी बेडे भात बरें आम्हा करून दिता तशें तांकां पळय फुडें चिंगता पळय करून गोतना ना. आतां माशेन तरी जाल्यार री तिका आश्चर्य की म्हणून आतां वय तूं पळयताच की म्हणून हे रांदपानी कशी येतात की म्हणून. आतां पिठी करगली तांकां हांव आतां हे गरय घालता. आनी सोयी रस काडलेलो त्या वेळी तांकां घालता. सोयी रस टेस्टाक ना गोडशें म्हळ्यार तशी सोयी रस जाल्यार अशी जाली केलो दूद घालता ती चिबळ्या सांगलें ताका पुरो दूद जाती. हांव गॅसान केला सोयी रस घालून एक कतकत काडला पुरो. दिडीर घरा बरें कसं याची पातळ आसता ताचे खातीर ताका दाट जेवच्याक 2 चमचे तांदळा पिठी काडला. त्याचे के होऊन जेवो मागीर ते आळावण्याक ते घालून कतकत काडया. ताचें बनवला हां म्हळ्यार गोड पिठी गोडचे के काळ आसता न्हू त्याच कलर येता. तूं साखर घाल्यार तुका विंगड कलर येता वायट कलर. हय आतां येळ धडोवन दवरता. साल समेत घालता ते परमगडत ना ताचे पण आता म्हणजे हे कडेन तुझं हा
हांव हें साल नेसपड नंदिनी म्हाका ते काडचे इतली पेशन्स येना बट अशें म्हाका कसलें न्हू कसं सगळें आपणें काडचें ना तशीं घालचें आनी कसं नासलें ती ते म्हळ्यार खावत तसो वस्तू कसलं न्ही तें परत तशीं घालचें तेन्ना खातात पळय मी चेडूं हांव बरें न्हू खातात न्हू तांकां तूं करतात तांकां तांकां सामकी आता आळावणे तांदळा पिठी दवरला ना 2 चमचे काढला हांवें थोडी उदक घालून घेवन ते किरोया आंबे उपकारी केले शेणावणे आनी गेल्यार मात ते दाटशी येवचें ना हें उतकुळशी आंबे उपकारी घाल मैदा घालतात ते तांदळा पिठी घालतात ते वय आंबे उपकारी शेण्या पिठे घालतात मेन मायन शेण्या पीठ घालतात मग कितें सायडान लागून म्हाका सांगचें मात्र कसच्या गोत्तो सांग लायट कसं कशी म्हणून सांगते म्हाका जाय आता हे हून जायता आयला हें घाल आळावणे हें घालून कतकत काडया चिके दाट जेवका न्हू आनी कतकत काडोवचो वय एक कतकत येवका तावड म्हळ्यार दुगून गेला आतां कतकत येतास मागीर हांवें घालया काजू बिनी गेले तूं एका ते कसं नाही घालचें वतना म्हाका जाव का जाल्यार गेले जाल्यार येळ आनी हेंची गेल्यार येळे घालता काजू भाजून काडटा त्या टेस्ट विंगड टेस्ट म्हणून विंगड करचें तें मागीर भाजूचें आनी कितें कत येवका विकू एक चिके कतकत येव हे आतां आजी सरता हांव येयल्या न्हू वय त्या विशयी वय पिवका म्हणून वय सगळें कदर म्हाका पळय ना बरो तशें फुडें व्हरी जायना फुडें व्हरी खावचें जायना शुगर आसा बीपी आसा आमी कंट्रोल केलें ती गेली आनी अशीच करची कुकींग पुळय येता हांवें वय बाय ताजे बरें तें पुळयच थोडें खावचें पुळय का न्हू वय पळयता रोज पळयचें तुका दिता वय ती दिता रोज पळयता तेका रोज पळय कितें मार खावपाचें वय आनी पोटभर आमचोडेन दी गो म्हणून हांव निमूच ना ती गेलें तिलें ती गोश्ट म्हाका कितली दिवं हांव कळायचे कतकत येता आसा हांव आतां हें बंद करता मागीर लाग पळोवचें दिता कशें जालां म्हूण सांगून पळोवचें रे खावचें न्हू वय तेचें खावन कशें जालां म्हूण सांगता ना हांव सांगचें न्हू पळयता पळोवन कळायचे दाट जाला लायक जाल्या बरें दिसता इतलें पुरो गेल्यार चोळें करता मागीर करता शुगर आसा पुरे आसा आं लागी मागीर गोडात ना म्हणटा ती जाल्यार घे चंद कोण बैसून खाता जाल्यार बैसून खा टेस्ट पळोवन सांग न्ही टेस्ट पळोवन सांग हुनस वय हुनस मात्र जाग्रत यो अरे मागीर करता हें खाता वय तुका दिल्लेलें मागीर म्हाका बीन पळय सुरू म्हाका म्हळ्यार स्वीट म्हळ्यार की डॉक्टरान खावची उण करका म्हणा डॉक्टरान खावची उण करका जाल्यार हांव वांगी जेवण करका इथे म्हळ्यार तीन केन्ना तितली टेस्ट म्हाका खावपाची जाता पूण केन्ना गोडशें करता गोडा करता नाही करना आतां केलें ते सापय म्हणला हांवें कळ्ळें आज हांव चिकन रंदी केला तूं येता म्हणून वय वय मागीर हें सुबेर टेस्ट केलो चिकन आनी मागीर पळय जालें नाजाल्यार करणे गांधीत घरा काय जालें हें केलें नंतर आनी कसं नाही त्या परमळ बसता बैसर आपचे कशें जेते बैस वय वय हां गोडताची पूर गेल ना तितलें हे पणसा घर अंतलो कवच्याक यो दवरलो हांवें रसगुल्ला आनी पळय ते साखरे पानका करता पळय तशी जी हें पणसा घर इंक टेस्ट जाला अशी पणसा घर केल्यार उरता अंतूल बुड्डो हे कशी गजार हाडलें गो एक अर्द किलो हाडलें कसो म्हणूंक कळना पणसा गळे परमळ येता लोळ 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 समोस शिजला न्हू आतां घरय हाय क्लास जाला काय ते मागीर सांगतास पळय मिठी मान खातास आनी पळयतानाच कळटा म्हाका बरें लायक जाला म्हणून तशेंच आनी नेक्स्ट कसं म्हणून पळया
तुमकां पुरे म्हाका अशीच सपोर्ट जावका थँक्यू. यो हांव खंयच्यानी पडलें म्हाका हें गोतून नव्हता तूं म्हणून गेला भारी लायक ना थँक्यू थँक्यू.